देव बरो दीस दिवन आमकां समेस्तांक सर्गीच्या राजा विशांत परत जेसू आमकां जागयता. कित्याक आम्हा सर्वांकी एकच एक वाट, सर्गीची वाट. आणि आमचे संवसाराचे जिणे सर्गीच्या राजा कुशीक एक पैण जावन आसा. आणि त्या पैणांत होरेत आम्हा सर्वांकी आपण व्हरूंक येता. आणि तो होरेच जावन आसा जेजू क्रिस्त. ह्या ओपारीद्वारे आमकां तो जागयता. 10 देडयांची ओपार, 5 बुदवंत, 5 बुदनातल्यो. आणि 10 जाणां लागीं दिवे आसले, पूण बुदवंत लागीं तेल आसलें, बुदनातल्या लागीं तेल मुक्तालें, खाली जालें. न्हिदेक तीं गेलीं आनी थंयसर वेळ लागीं पावलो. होरेत आयलोस. आणि त्या वेळार ती तेल घेवंक वेतात, कित्याक दिवो तांचे पालवाल्यात. दिवटणी आसा पूण दिव्यांत तेल नातले वरवीं दिवे पालवाल्यात. आनी त्या वेळार काळोखांत ते सोदूंक वेतात. सोदूंक वेता आसतना तांकां तेल मेळना. थंयसर त्या काळोखाक कोणी थंयसर तांकां तेल दिवंक तयार जायना. आनी तवड होरेत येता आनी 5 बुदवंतांक आपणा लागीं ओन घेता आनी दार बंद करता. सायबा सायबा आमकां तूं उक्तें कर म्हणून थंयसर सांगता आसतना म्हाका तुमची वळखूच ना, हांव तुमकां नेना म्हणून तसली जाप थंयसर येता. आज आमकांय ह्या जिणेच्या पैणांत आमी कितें निरीक्षा दवरन आसां? जेजू क्रिस्ताचें येणें गी. जर तर आमच्या जिवितांत केवल जेजू क्रिस्ताचें येणें वय जेजू क्रिस्त म्हजो होरेत आनी म्हाका आपण व्हरूंक येता. म्हज्या जिणेचो दिवो हांवें जळटो दवरूंक आसा. बावार्थ म्हणलो दिवो हांवें जळटो दवरूंक आसा. एकच निरीक्षेन हांवें जियोंक आसा म्हणलो दिवो तो जेजू क्रिस्ताच्या येण्याचो तो दिवो जळटो दवरूंक आसा. बगर संवसाराक हांव पडना म्हणून जर तर आमी जियेता जाल्यार खंडीत आमी होरेताक राखून आसा म्हणून जालें. जर तर आमची निरीक्षा ह्या संवसाराची ग्रेस्तकाय, संवसारांत कितें सकट जाय तें सकट आमचें तें आसा जाल्यार खंडीत आमी होरेताक राखून नाव. बगर आमची नांवां क्रिस्तांव जावंक पुरो, पूण आमची जिणी थंयसर इत्यर्थ करता. आमचो भावार्थ थंयसर दाखयता. भावार्थ तुसारचो न्हय, बगर जियोन दाखोवचो. देखून सांत पावलो म्हणटा, कुर्साचो संदेश ह्या संवसारांत जियेतल्या हर एकल्यांक कितें पिशेपण म्हणटा. वय कुर्साचो संदेश आमकां पिशेपण न्हय, बगर आमची सोडवण जावन आसा. सतमानतल्या हर एकल्याक सर्गींच्या राजा विशान निरीक्षा दवरन जियेतल्या हर एकल्यांक कुर्साचो संदेश एक सखत जावन आसा. आनी ती जाणवाय जावन आसा, देवाची वर्ती जाणवाय जावन आसा. आमकां पिशेपण दिसूंक पुरो ह्या संवसाराच्या मनशांक, पूण सर्गीची ती वाट जावन आसा, ती सकत जावन आसा. ह्या संवसारांत पातकां थावन वेगळें जावन जियोंक आनी आत्मीक जिणेंत जागोवन जियोंक तो संदेश आमकां बळवंत करता. जुदेव कुणा मागतात, ग्रेक जाणवाय सोदतात, पूण देवाक सतमानतल्या आमकां कुरीस परतो एक संदेश जावन आसा. आमी क्रिस्ताक परगटतांव, ही शुभ वार्ता परगटतांव. कशें आमच्या जिणे मुखांतर हो दिवो जळटो दवरून आमी हो दिवो म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताक जळटो दवरून देवाच्या उतरा प्रकार चलून आमी जियेत आसतना खंडीत पवित्रत्मेच्या प्रेरणाखाल पवित्रत्म म्हणलो तो देवान दिल्लो देवाचो आत्मो आमच्या सांगाता रावून ताच्या एकवटांत रावता आसतना हो दिवो जळटो दवरूंक आमकां साध्य जाता. भाव भयणीनो, आज परत जेजू क्रिस्त सर्गीच्या राजा विशान आमकां परत जागयता. कित्याक जेजू क्रिस्त परत येता. हे पोटी पातकां बोगसूंक न्ही, बगर तीर्प दिवंक. पूण जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरल्याक कोणायकी दंडन तीर्प ना. जर तर आमी भावार्थान जियेता जाल्यार जेजू क्रिस्ताच्या भावार्थान आमची भाळां रोमल्यांत जाल्यार खंडीत आमी भियोंचे नाका. आमेन.